बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोवमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांच्या नावी मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचीत काळाचो दुसरो हप्तो दीस सोनवार. तर आता देवाच्या उतरा वयर नियाळ करूंक आमकां समय तयार करया. मिका प्रावादेच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 7 वळी 14-15, 18-20. तुझी बेतकाटी घेऊन तुझे परजेक सोरवाक व्हर. तुझ्या दायजाचो हिंडतो. पिकाळ बुईंचे मोदेकात रानान तो एकसुरो रावता. जशे पुर्विल्या काळार तो सोरोवाक वेतालो तशें तुका आतां बाशानांत आनी गिलेयदांत सोरोवाक वचोंक दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्लीं ती विस्मितां आतां आमकां दाखय. तुजे सारको देव कोण आसा? तुझ्या दायजांत वांचून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी तांची पातकां तूं बक्षिताय. तूं सदांकाल राग धरिनाय, बगार काकुळट दाखोवच्यान संतोसताय. देखून परतून आमची काकुळट कर. आमचे गुन्यांव पांयां मुस्ती. सगळी आमची पातकां दर्याचे गुंडायेंत उडय. पूर्वी आमच्या पुर्वजांक सोपोत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुझे विश्वासीपण आनी आब्रामाक तुजी काकुळट दाखय. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. भोवन आनी भणीनो, आपुरबायेचें मागणें मिका प्रावादी करता आनी थंयसर देवाच्या काकुळटी खातीर तो मागता. तुजे सारको देव कोण आसा? तुझ्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय, तांची पातकां तूं बक्षिताय. तूं सदांकाल राग धरिनाय, बगार काकुळट दाखोवच्यान संतोसताय. देखून परतून आमची काकुळट कर. पळया कशें देवाची काकुळट तो वर्णिता म्हूण. आमचे गुन्यांव पांयां तळा मस्ती आनी आमची पातकां दर्याचे गुंडायेंत उडय. भोवन आनी भणीनो, दर्याची गुंडाई कोणाक म्हणी कळीत आसा गी? कळीत ना. आनी त्या गुंडायेक उडयल्यार थंय तावन कोण परतून पाटी हाडयत? पण आमकां भें दिसता कुमसाराक वचोंक थोडे पटी. कित्या हांव परत्यान तेंच पातक करता, त्या देखून तेंच पातक सांगूंक म्हाका भें दिसता. देव बक्षीत हा की ना गी, त्या देखून सांगलेंच पातक परत्यान सांगचें. एक भें दिसता हांवें तेंच पातक केलां, त्या देखून कशें सांगचें गे म्हणून. आनी थोड्यांक सांगलेंच पातक परत्यान सांगतात करना जाल्यार, कित्या तें बोक्सलांगी नांगी म्हणून भें. आनी आज मिका प्रावादी म्हणटा तूं दर्याच्या गुंडायेक उडयताय. म्हणजे एक पटीन सांगलें पातक तें बोगसालें आनी देवाच्या चिंतपातांव तें विसरून गेलें. आमकां तसो उडास येत, पूण देवाक तशें न्ही. एक जोक सांगलोलो म्हाका उडास आसा. देव आमची पातकां सकड गोणयेन बरनो दर्यान खाण्ण उडयता खंय आनी तडीर बोर्ड घालता खंय नो फिशींग म्हूण. म्हणजे ती पातकां परत्यान उडास काडूंक ना म्हूण. दर्यांत उडोवन बोर्ड घालता खंय हांगा मासली धरूंक आडवारला म्हूण.
म्हणजे ती पातकां परत्यान उडासाळ हाडूंक ना म्हूण. आयचें कीर्तन 102. आनी कीर्तनकार आपुरबायेन होत्सू विशयी मुखारसून व्हरता आनी म्हणटा की तो आमचे अपराध बक्षिता, कित्याक तो जावन आसा सगळोच कनवळो आनी दयाळ. तो सर्व म्हजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडांक वखद दिता, फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता, मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तो तुका नेटयता. ताचो क्रोध सदांच उरचलो न्हय, तो सदां काळ राग धरून रावचो न्हय, पातक्यांक फावो त्या मापान तो क्यास्त लायना, आमच्या गुन्यांवांक फावो तो फारीकपण तो घेना. किर्तनाची उतरां म्हाका पळोवन न्ही भयणीनो, कितलें आपुरबायेचें वाचप पळया. पयलें वाचप आनी कीर्तन. आनी जें कितें आयच्या पयल्या वाचपांत भोगसण्या खातीर मिका प्रवादी मागता, आनी जें कितें आयच्या किर्तनांत देवाच्या काकुळती विशीं वर्णन केलां, तें आयच्या वांजेलांत स्पश्ट रितीन दिसून येता. आनी हेचो वांजेल खंयचो? लुकाचो वांजेल अध्याय 15. खंयचो तो वाचप? वेचीक पुताची वपार. लुकाचो वांजेल अध्याय 15 घेतलो जाल्यार थंयसर पातकी मनशान पाटी आयिल्ल्या वेळार संतोषचे विशयंत 3 वपारी सांगल्यात, आनी तांतली एक वपार वेचीक पुताची वपार. भोवन आनी भयणीनो, ह्या वपारींत प्रमुख जावन तेग मनीस आसात. एक धाकटुलो पूत, बापय आनी व्हडलो पूत. आमकांच पळोवया कोणाच्या जाग्यार आमी आसा गे म्हूण. धाकटुलो पूत तो कितें करता गे म्हळ्यार बापायच्या मोगाचो फायदो उठयता. टेकिंग एडवांटेज म्हणटा आमी इंग्लिशान. बापय मोगाळ, बापय काकुळदार, आनी त्या देखून तो फायदो उठयता. कितें फायदो उठयता? आपणाक जाय जाल्लें तो विंचता, आपणे आशेल्ल्या जाग्याक वेता आनी आपणाची खुशी करता. फायदो उठोवचो म्हळ्यार तें आमकांच जाय त्या रितीन जिवोवचें. म्हज्या पाप्पाक हांवें घर सांडून वेचें बरें दिसना, म्हज्या पाप्पाक तें दुखता, म्हज्या पाप्पान म्हाका सगळें दिलां, हांवें जावन वांटो विसारन वेचें सारकें न्हय म्हूण कळीत आसोनी बापय कांय म्हणचो ना. अशें चिंतून बापायच्या मोगाचो फायदो उठोवन तो वेता. आनी जायते फावटी अशें गेल्ल्या वेळार आमी चिंतिल्ले प्रमाणें जायना, आनी आमची परिस्थिती इतली जाता की दुखरां ओट्टूक जियेचें पडटा. भोवन आनी भयणीनो, आज आमकां आयताराचें दुक्रमास नासतना शीत रुसना कोण ना, पूण दुकराच्या गुडान काम करूंक कितल्या जाणां आमी रेडी आसा? दुकरां मास जाय, पूण दुकराच्या गुडान कितल्या जाणांक काम करूंक खुशी आसा? दुकराचें मेळें काडूंक कितले जाण रेडी आसात? भोवन आनी भयणीनो, आज आमी दुकराच्या गुडांत काम करूंक तयार ना जाल्यार दुकरां मास खाता, पूण जो देवांक तशें न्हय. जो देवांक दुकोरू एक अशुद्ध प्राणी, ताचें काम करचें सोडा, दुकराचें मांस सयत तांकां खावंक आडवरलेलें.
आणि तसल्या एका मनजातीची सेवा करूंक हो मनीस पावला जाल्यार आमी चिंत येता कितली वाईट ताची परिस्थिती आसली गी म्हणून. आणि तितल्यार ताका मोत येता आणि तो चिंता हांव म्हज्या बापा सरशी वेता कित्याक तो मोगाळ ताचे लागीं म्हाका एका गुलामा भाशेन पळोवंक हांव ताचे लागीं मागता म्हण. जायते पोटी अशेंच आमच्या जिवितांत घडलां न्ही गी. आणि थोडे आमी त्या बापाय भाशेन आमी सकड दिला आमचें मोग, आमचो वेळ, आमचो टायम. पूण कितें जाता आमचे फायदे आमच्या मोगाचो फायदो उठयल्ले जायते जाण आसात. आमी बरें म्हणून आमच्या तोंडा पुरतें उलोवन मागीर फाटल्यान सुरी घाल्ले आसात. आमी कांय फाटीं जाप दिना म्हणून आमकां जाय तशें नासयल्ले आसात. आनी अशें करूंक आमी सोडलां, आमी स्वतंत्र दिलां. पूण तितल्याच मापान दुखलां आमकां की आमी इतलो मोग केलो ह्या मनशाचो, इतलें सक्कड हांवें केलें, आज म्हाका हो अशें उलयतालें, आज म्हाका हो अशें करतालें म्हणून बेजार पावुल्लें आसा. पूण परत्यान ते सॉरी म्हूण आयिल्ल्या वेळार तांकां आमी स्वागत केल्लो आसा, तांचे विशयेंत मागलेलें आसा. एक पोटी ह्या मनशाक मोत येवं दी, एक पोटी तो आपणाची सूख वळखून घेवं दी आनी अशें मागलेलें आसा. आनी अशें आयिल्ल्या वेळार ताका पाटीं घेतलेलें आसा. आमचे थंय जायते जण असलो मनोभव आमचे थंय आसा. आनी थोडे आमी त्या बापाय भाशेन संपूर्ण न्हय, अर्द वांटो म्हणयेत. जे कोण आमकां मोस करन, आमचे विरोध उलोवन, आमकां अन्याय करन, आमचे तोंड पयस केल्ले, फाटीं आयिल्ल्या वेळार 100% आमी ताका स्विकार करूं ना, 50% मात्र. कित्याक म्हळ्यार ताका आतांत फाटीं घेतलें जाल्यार तो बूट शिकना, ताका एक बूद येजे, ताका बूट शिकयता म्हूण थोडो वेळ ताका आमी स्विकार करूंक फाटीं घेतलें आसा. 100% बोक्साणें दिवंक आमी तयार ना. आनी थोडे आमी त्या व्हडल्या भावा भाशेन, भोवन आनी भयणीनो, व्हडलो भाव सदांच बापाय संगी आसलो आनी आतां धाकट्या भावान ताच्या बापायच्या आस्तींतलो कितें सक्कड व्हरून वेस्ट केलां पळय, तें बरोवंक हो पूत कुमोग करतालो. जे कितें ताच्या आस्तीचो पयसो गेल्लो वा आस्त गेल्ली वा हेर कितें तें सक्कड सोमा करूंक हो वावुरतालो. मात्र न्ही त्या धाकट्या भावान त्या बापायचें नांव सयत पाड केल्लें कोण ना, पूण तें नांव राखून व्हरचे खातीर वा नांव परत्यान सोमा करचें थंय हो काम करतालो, हो वावर करतालो. त्या देखून ताणें रागार जावंक जायतें कारण आसलें. कित्याक म्हळ्यार बापायन ताका येदोळ खंयचीच पार्टी करूं नातली, पयशे दिवं नातले, वचून तुज्या फ्रेंड्सा वांटो हॉटलांत जेवन ये. पूण धाकट्या भावाक मान मर्याद होगडावन आयिल्ल्याक आज फेस्त केलां. ताणें रागार जावंक सक्कड कारण आसलें ताणें चिंतच्या प्रकार. वयमुखार भोवन आनी भयणीनो, तो सक्कड रुली रेगरो पाळतालो, बापाय संगी आसलो. पूण एक मात्र ताची सूख कितें म्हळ्यार बापायचें काळीज तो जणा जावंक नातलो. बापायन सांगलें सक्कड करतालो, आपणाची जबाबदारी कितें आसा तें सक्कड पाळतालो. केदींकच बापायक पाटी उलयल्लो न्ही, पूण बापायचें काळीज तो
समजोंक नातलो. त्या देखून बापूय म्हणटा, अरे पुता, जे कितें म्हजें म्हण आसा तें सकट तुजेंच रे. तूं कित्या रागार जाताय? जे कितें म्हजें म्हण आसा तें सकट तुजेंच. पळया बापायचें काळीज. आतां आमकां समजता न्ही पयलें वाचप आनी किर्तनांत जें कितें सांगलां तें हांगा ह्या वेंचीक पुताच्या त्या ओंपारींत बापायचें काळीज आमकां उक्तें करचे मुखांतर आमचो बाप कसलो, ताचें काळीज कितें, ताचे बोगसाणें कितलें उदार म्हूण स्पश्ट जाता. भोवन आनी भयणीनो, असल्या बापाय सरशीं वेचें वा वसनासतना रावचें आमचें काम. धाकटो पूत आपणाची सूख वळखून फाटीं आयलो, पूण व्हडलो पूत फाटीं घरा गेलो गी म्हूण आमकां सांगोंक ना. ताणें कंप्लेन केलें, तुवें तशें केलें, तुवें अशें केलें, म्हाका हें कांय दिवनाय, पूण ताका तुवें पार्टी केली, तशी केली. आनी तेन्ना बापूय म्हणालो, तूं म्हजेच संगी आसाय, म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोर्न पावल्लो, तो आतां फाटीं आयला. जिवंत जाला, मेल्लो तो जिवंत जाला, सुकून गेल्लो परत्यान मेळ्ळा. तितल्यार हो पराकेर जाता. कन्क्लुजन जेजू दिना. तो व्हडलो पूत घरा गेलो गी ना आमकां कळीत ना. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी धाकट्या पुता भाशेन आसांव गी वा व्हडल्या पुता भाशेन आसांव, आमकां सोडचें. धाकट्या पुता भाशेन देवाचो मोग वळखून घेवन, आमचे पातक वळखून देवा सरशीं फाटीं आगी, वा देवाचेर रागार जावन देवाचेर शिणी उसारून आमचेतल्याक जिवया. विंचोवन म्हाका आनी तुका सोडिल्ली. पूण आयचें वाचप स्पश्ट करता की आमचो देव कितें, ताचें काळीज कशें, तो बोगसाणें दिवच्यान कितलो उदार. आनी तो बोगसाणेचो अनुभव करूंक जेजू आज आमकां आपयता. पूण विंचोवन म्हाका आनी तुका सोडिल्ली. भोवन आनी भयणीनो, देव काकुळदार, तो कनवळेन भरलोलो, तो दयाळ, हो विशय आयच्या किर्तनांत आपुरबायेन किर्तनगार विवरिता. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय, तो सदांकाळ राग धरून रावना. असल्या देवाक जोडलेली आमी निजाकी भागी. तर असल्या देवातय आमची पातकां वळखून घेवच्याक धांवच्याक, कुमसराचो सक्रामेंत जोडच्याक आमी फाटीं फुडें पळोवचें न्हय. देवाची काकुळट जोडया, ताची कनवळाय अनुभव करया. हें किर्तन भक्तीपणान आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर सगळोस कनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळस कनवाळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी आनी ताचे सर्व उपकार केदींच विसर नाका. सर्वेस्पर सगळस कनवाळो आनी दयाळ. तोच सर्व तुजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडेंक ओकात दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता, मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलाच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस्पर सगळस कनवाळो आनी दयाळ. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय, वय तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकाक फावो त्या मापान तो क्यास्त लायना, आमच्या गुन्यांवाक फावो तें परीकपण तो घेना. सर्वेस्पर सगळस कनवाळो आनी दयाळ. प्रितुमे प्रास मळब जितलें उंच आसा, तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भक्त करतल्या ते. उदेंत आनी अस्तंत जितले एकामेका पयस आसात, तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन तो काण्ण उडयता.
सर्वेस्पर सगळस कनवाळो आनी दयाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया.
सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ईथन मायकल मॉरिस, नॉर्थ कॅरोलिना US तावन, विजय विल्सन डेसा कार्काळ तावन, हॅनी डॉन अरान्ना दुबय तावन, नोवा जूड अरान्ना दुबय तावन, फिलोमिना गॅब्रियल बेंगलोर तावन, रॉबर्टसन गॅब्रियल कुवेट तावन, सिबी बेबी इंग्लंड तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. देवदीन जेनिफर रस्किन अंधेरी मुंबय तावन, नोरीन मचादो कल्याणपूर उडपी तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.